Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. मडगांव रवींद्र भवनात स्वामी विवेकानंद केंद्र सुरू करतले मुख्यमंत्री उलयलो. पण योगायोगान ह्या युवा सप्ताहाच्या निमित्तान सगळ्या गोंयकारांक तरणाट्यांक कळचें की स्वामी विवेकानंद हांगा येवन गेल्या. प्रदीप नायक हांचे कडेन आमी उलयताले की वास्तू भायरसून पळोवपा खातीरय बी लोकांक तेंच्यांनी ही वास्तू तेंच्यांनी आपलो मनोगत व्यक्त केला की गोंय सरकाराची जर इच्छा आसत जाल्यार लोकांक ही वास्तू आमी पळोवपा खातीर उगडी दवरपाची आमची तयारी आसा, जेणे करून ही वास्तू तेंचीच आसतली बट सरकारा कडल्यान सहकार्य ज्या पद्दतीन जाय आनी तें दिवपाची आमची तयारी आसा. तेंच्यांनी ती गेली 130 वर्सां ती वास्तू जतन करून दवरल्या. त्या वास्तूचें तितकेंच पावित्र्य राखलां, हें खरोखरूच खूब म्हत्वाचें आसता. तांकां आमी म्हणना की आमी सरकार कितें व्हडलो सपोर्ट करूं शकता असो, पण नक्कीच तेंच्यांनी जी गजाल ताका कदाचित सेक्युरिटी आसतलो, तेचो क्लिनिनेस दवरपा खातीर बाकीचो आसतलो. सो म्हणजे हांगासर स्वामी विवेकानंद रावून गेला, त्या ती स्वामी विवेकानंद केंद्र हें मडगांवांत सुरू जावचें. त्या ती आमी आमच्या मडगांवांतल्या रवींद्र भवनात स्वामी विवेकानंद केंद्र एस्टाब्लीश करतले आनी नक्कीच आमच्या यूथ पॉलिसीच्या नुसार त्या केंद्राच्या माध्यमांतल्यान स्वामी विवेकानंदांचे विचार पुराय गोंयभर पावोवपा खातीर कंटिन्युअसली वर्सभर वेगवेगळे कार्यक्रमूय बी आयोजन जातले. स्वामी विवेकानंद जयंती निमतान सांखळे मोटरसायकल आनी सायकल रॅली जाली. रॅलीत वाळपयचे भुरगे आशिल्ले. स्वामी विवेकानंदाच्या जयंतीच्या निमित्तान स्वामी विवेकानंद हे सदोदित युवकांचे आयडल आशिल्ले. हांवें वदर सांगला त्या प्रमाणे स्वामी विवेकानंद गोंयांत येवन गेले. हे 1892 शिकागो वयच्या पयलीं ते रावपी त्या दामोदर सालाद आसतले किंवा त्या राशोलच्या सेमिनारीत आसतले, क्रिश्चनिटीचो धर्म समजपा खातीर आसतले किंवा म्हाका त्या पद्दतीन कवळे आसतले, म्हालसा आसतले, मंगेशी आसतले. ह्याय देवळांत आमचे स्वामी विवेकानंदजी येवन गेल्या. म्हणजे आध्यात्मिकतेचें दर्शन घडोवपा खातीर आनी आपली बौद्धीक क्षमता वाडोवपा खातीर आयच्या तरणाट्यांनी तांचो आदर्श घेवपाची गरज आसा. स्वामी विवेकानंद जयंती निमतान म्हापशाय सायकल रॅली जाली. राम मंदिर निर्माण जनसंपर्क अभियाना खाला पणजे रथयात्रा आनी मोटरसायकल रॅली जाली. एक मोठो इनिशिएटीव आमच्या सगळ्या देशभराच्या आणि अख्ख्या जगभराच्या हिंदू समाजाचो एक भव्य राम मंदिर जे अयोध्येक तयार जाता. हाच्या खातीर प्रत्येक ज्यो आतां टिम्स फॉर्म जाल्ल्यो आसा, गोंयभर वेगवेगळ्यो टिम्स फॉर्म जाल्ल्यो आसा आनी ह्या टिम्साच्या मार्फत गोंयच्या प्रत्येक घरान एक आपलें कॉन्ट्रिब्युशन ह्या मंदिरा खातीर येवचें. हाच्या खातीर आमचो ह्या टिमीचो प्रयत्न आसतलो की आमी प्रत्येक घरान आमी लोकांक अप्रोच जातले. राम मंदिराक निधी जमोवपाचो संकल्प कुडचड्यार मोटरसायकल रॅली जाली. राम जन्मभूमीचे जे महामंदिर जे आज देशान बांदतात ताजे खातीर निधी एकट्ठा करप हो एक कॉन्सेप्ट आज भुरग्यांनी मुखार सरून ताजे निमतान एक रॅली तयार केल्ली आसा. म्हाजी ह्या हितूंतल्यान लोकांक एक अपील आसा, सगळ्यांनी ह्या रॅलीक सहभाग जावचें. तशेंच जी निधी एकट्ठा करपाचो जो आमचो हे आसा संकल्प आसा ताका सगळ्यांनी लोकांनी सपोर्ट करचो. आमदार जयेशान साळगांवां ट्रान्सफॉर्मराचें उक्तावण केलें. ते 100 kVAचे असले, ते 100 kVAच्यान आमी 200 kVA ट्रान्सफॉर्मर पावर बूस्ट केल्लो आसा. हो हे काम आमचे कडेन हांगासर जाल्लें आसा. स्ट्रीट लायट्स नव्या ज्या जाग्यार पोल्स नासले थंयसर पोल्स पावयल्या. ज्या जाग्यार सिंगल फेज लायन आसली त्या जाग्यार त्या घरांक 3 फेज लायन पावयल्या. स्ट्रीट लायट्स ऑलमोस्ट आमी सगळे सालिगांव कंप्लीट करतात. जे ओल्ड स्ट्रीट लायट्स आसा ते आमी रिप्लेसमेंटाक धाडलेले आसा. इन प्लेस ऑफ दॅट वी वील गेट न्यू स्ट्रीट लायट्स. तर विथ रिगार्ड टू इलेक्ट्रिसिटी वी हॅव विथ द सपोर्ट ऑफ द सालिगांव पंचायत, विथ द सांगोळडा पंचायत आणि पिल्यान पंचायत. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.